नमस्कार. असे म्हणतात की मनशाक दोन प्रवृत्ती असतात. एक कॉर्क प्रवृत्ती म्हणजे गुड्डी येताली पहिली, ती अशी उफेताली घाल्यार बाटल्यांक गुड्डी आसताली. आणि दुसरी फिश म्हणजे नुस्त्याची प्रवृत्ती. कॉर्क पळय आसता तें अशें उदकान उडयत जाल्यार तें ल्हारां बरोबर थंयच्या थंय हालता आनी प्रवाह जसो उदकाचो वता ताच्या बरोबर फुडें वता. कॉर्काक कशें दिसता, त्या गुड्डेक कशें दिसता की आपूण पेंवता म्हणून, ती पेंवनासता. नुस्तें जें पळय आसता तें सदांच ज्या वटेन प्रवाह आसा ताका उरफाटें तोंड करून उबें रावता आनी एका जाग्यार स्थिर उबें रावता. ताका जेन्ना जाय तेन्नाच तें तोंड परतिता आनी प्रवाहा बरोबर वता, नाजाल्यार आपल्याक स्थिर रावपाक म्हणून तें प्रवाहाच्या अगेन्स्ट आसता. ताका खूब धैर्य लागता, ताका खूब संयम लागता. गोंयच्या राजकारणान अशे कितलेशेच प्रवाह आयले. पयलो ओपिनियन पोलाचो प्रवाह आयलो, मागीर राजभाशेचो प्रवाह आयलो, मागीर गोंय हें राज्य जावपाचो प्रवाह आयलो. ताजे नंतर शैक्षणीक मळार, सांस्कृतीक मळार, सामाजीक मळार गोंयचें सामाजीक जीवन सगळें ढवळून येतालें. पूण ह्या प्रवाहांत स्वताचें राजकारणांतलें स्थान, स्वताचो राजकारणांतलो संयम, स्वताचो राजकारणा बद्दलचो बाकीच्यांक आशिल्लो आदर आनी स्वताचो अभिमान, ह्यो चारूय गोश्टी अतिशय स्थिर पद्दतीन ज्या मनशान हाताळ्ळ्यो आनी जांकां गोंयच्या राजकारणाचो विधानसभेंतलो 43 वर्सांचो आज अनुभव आसा. सगळ्यांत ज्येश्ठ गोंयांतल्या विधानसभेचे सदस्य जे आसात ते आमचे सगळ्यांचे वळखीचे गोंयचे पयले म्हणजे पयलींचे मुख्यमंत्री भौमानस्त श्री प्रतापसिंग रावजी राणे हांकां आनी 28 तारखेक ह्या 28 तारखेक 75 वर्सां जातात. अमृत महोत्सवांत ते जातात. ताका लागून तांचे कडेन फुडली कांय क्षण आमी तांचे कडेन भासाभास करुया. सर, तुमचें प्रुडंट मिडियाचेर हांव स्वागत करतां. सर, म्हाका सांगात, तुमी तुमचें घराणें म्हणजे कितें वॉरियर्स घराणें, संग्रामांत भाग घेवपी घराणें, तें सगळें कुशीन दवरून तुमी राजकारणांत येवचें अशें तुमकां कित्याक दिसलें? कशें आयले तुमी राजकारणांत? हांव 1965 गोंयांत आयलो. तेचे पयलीं परदेशाक शिक्षण घेवपाक गेल्लो आनी येयल्या नंतर म्हाजी एकदां भाऊसाहेब बांदोडकरा वांगडा भेट जाली. कांय वर्सां लोटलीं. तेजे नंतर ओपिनियन पोल जालो. हांव म्हाजें काम करत रावलो. पयलीं आयल्या बरोबर म्हाका त्या दिसांनी एका व्हडल्या कंपनीन नोकरी गावली, जमशेदपुराक. तुमी नोकरी करताले? थंय गेल्लो थोडे दीस. इतक्यान मागीर घरा कडसून आपोवणें आयलें की तूं हांगा यो आनी हे सगळे आतां नवे कायदे आयल्या. तेन्ना म्हाजो एक व्हडलो भाव बॉम्बे आसतलो, तो थंय बॉम्बे स्थायीक जाला. आनी ही सगळी स्टेट जी आसा आतां ती व्हडलांक अशें दिसलें की कोणी तरी थंय येवन काम करूंक जाय, पळोवंक जाय नव्या कायद्यांनी कितें करचें काय ना, पळया. तर तेन्ना तूं हांगा लक्ष दी म्हणून. नोकरी आसलीच, परंतु तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की जेन्ना घरा कडेन उलो मारला, हांवें वडिलांनी तेन्ना म्हणजे अमेरिकेक शिकपाक सुद्दां मातशें सॅक्रिफायस करचें पडटा न्हू, खर्च खूब आसलो थंय. आनी एक काळ असो आसलो की गोंय विलीन जालें. हांव अमेरिकेक आसलो. ताबडतोब हांवें म्हाजो पासपोर्ट काडून इंडियन वकिलातीन धाडून दिलो, भारतीय वकिलातीन. म्हाका तेंचे कडसून दुसरो पासपोर्ट आयलो. आनी सादारण डिसेंबर नंतर म्हाका घरा कडसून पयशे येताले पयलीं शिक्षणा खातीर. ते सहसा बंद जाले. तेन्ना हांव वकिलातीन पत्र बरोवन घातलें की म्हाका कितें तरी म्हाजे
वडील म्हाका पयशे धाडटाले ते सद्या बंद जाल्ले आसात. शिक्षणा खातीर पयशे जाय थोडे. स्प्रिंग सेमिस्टर येतालो तेन्ना पयशे भरूंक जाय कॉलेजचे. तर जेन्ना वकिला तेन्ना बरयन धाडलें तेन्ना डॉलरची किंमत खूब कमी आसली, पूण खर्चय थंय अमेरिकेक कमी जातालो तेन्ना. तर 2, 3, 4 म्हयने गेले, पत्तो ना कोणाचो. आनी 4 म्हयन्यांनी एप्रिलान म्हाका पत्र आयलें की आमचे कडेन कॉन्टिंजन्सी फंड खूब थोडो आसा, $500 तोय आमी खर्च केला म्हणून. हांवें 4 म्हयने कितें केलें, मागीर बँकेन जे पयशे येताले काय ना ते म्हाका ते बरे वळखताले. कित्याक 2 गोश्टी जाल्यो. ती अमेरिकेन प्रायवेट बँकी आसतात आनी हांगा बांको नॅशनल उल्ट्रामारीन आसली काय ना. तर म्हाका $5,000 धाडचे गेल्ले घरा कडसून. म्हाज्या वडिलांनी एकदां धाडले, म्हणजे तेच्या आदल्या वर्सा. तर त्या 5,000च्या चुकोन थंय हांगासरल्या एका क्लार्कान 5,050 केले. आनी ते पयशे $50,000 म्हाका हे येयले रिसीट फारीक करून. आनी मगे घरा कडसून फोन, अरे ते 50,000 काडूं नाका कित्याक ते मनशाची नोकरी वयतली. तेन्ना हांवें बँकेक सांगलें म्हाका 5च जाय, बाकीचे ते घेवपाचे ना. ते एक झिरो ज्यादा पडला थंय. जाणा आनी तो बाबडो नोकरी गवयतलो असो. आतां ती स्टेट बँक आहा काय ना तशीच बँक एक म्हापश्यां आसा. तर हांव नकळो खंयच्यान तरी धाडीत ते बांको नॅशनल उल्ट्रामारीनसून. तेन्ना बँकेचो म्हाजो हें बरें आसलें. आनी ती प्रायवेट बँक थंय गोवायल चलयताली. स्टेट बँक आनी फेडरल बँक म्हूण आसता. स्टेट बँकेन आसले म्हाजे पयशे ते. तर तेन्नाच्यान म्हाका हांव थंय सादारण जानेवारी म्हयन्यान, कित्याक डिसेंबरान हें जाल्लें विलीन जालें गोंय, तर जानेवारी म्हयन्यान हांव गेलो थंय बँकेन गेलो. अशें अशें हांव त्रासाक पडलां, घरा कडसून पयशे आतां येवपाक ना. हे वडील प्रयत्न करतात रिजर्व बँके कडेन. तेन्ना गोंय विलीन जाल्लें आसा. म्हाका कितें तरी कशें कितें करुया, म्हाका लोन जाय. ते म्हणले भिवो नाका, डोंट वरी माय सन, आय विल गिव यू $300-400, बट फेडरल लॉ रिक्वायर्स कोलॅटरल. तर तुजे कडेन कितें आसा? म्हटलें म्हाजे कडेन काय म्हणजे अशें मागीर कपडे आनी एक टायपरायटर आनी एक हांवें सेकंड हँड टीव्ही घेतल्या. म्हणजे $5. ती सेकंड हँड टीव्ही तिचेर हात मारलो की 2 स्टेशनां दिसता. तेन्ना 2च स्टेशनां ब्लॅक एंड व्हायट आसली. तेन्ना ती एक NBC आनी दुसरी CBS म्हणून. ती 2च म्हत्वाची. आमकां न्यूज ब्यूज पळोवंक गावता तेजेर. तेन्ना बरें आहा म्हणाली. ते नुस्तें नांवा खातीर कोलॅटरल जाय आनी तिणी म्हाका ताबडतोब दिलें. त्या पयशांचेर हांव म्हयने 2 म्हयने काडून मागीर जेन्ना म्हाजो सेमिस्टर सोंपलो तेन्ना हांव न्यूयॉर्काक गेलो. आय वॉज सिलेक्टेड इन ए सेमिनार एट द कोलंबिया युनिवर्सिटी. आनी थंय हांवें पार्टिसिपेटेड थिंग आनी थंय काम करूंक लायताले आमकां समर जॉब्स. समर जॉब बरो गावलो म्हाका. युनायटेड स्टेट्स कमिटी फॉर युनायटेड नेशन्स जी कमिटी आसली त्या हितूर आमकां थंय युनायटेड नेशनान वचोंक गावता. परत तेंची थंयसर मोठी शाखा आसली, त्या शाखेन हांवें काम केलें. आनी मागीर न्ही हांगा येतकीच मागीर भाऊसाहेब मेळटकीच फुडें कितें? भाऊसाहेब म्हाका हांगा गावले. तेन्ना म्हाका एक संवय आसली, तें सगळें म्हाजेर जे हें जाल्लें इन्फ्लुयन्स जे जाल्ले, कितें तरी काम करपाचें हें तें. तेन्ना हांगा वडिलांनी आपयल्या नंतर हांवें आमच्या लोकांक, तो म्हाका भाऊसाहेबान आपयले एक दीस म्हणाले तुमी कितें तरी करा रे हांगा तुमच्या सत्तरीन सामकें
लोक रानां बिनां मारतात, कुमेरी करतात. तेन्ना कुमेरी ही शेती बरी न्हू, फॉरेस्ट सगळे कापले वयता वगैरे. म्हाका एक रिपोर्ट दी म्हणून आले. तेंच्यांनी ठाण्या बी एक जमीन घेतलेली. कितें करचें काय करचें. हांवें बरे परिश्रम घेवन केले तो एक रिपोर्ट. तो काडलो तेंच्यांनी आपल्या सेक्रेटरीक पळय ठेवा म्हणून सांगलें, वाचा म्हणून. काळे म्हणून सेक्रेटरी आसलो तेन्ना तेंचो. दिलो. मागीर एका म्हयन्यान तेजे नंतर टायम जाता जाता तसो म्हाजे कडेन एक दीस आयले. म्हणाले तूं इलेक्शनाक तयार राव म्हणून. 1971 हय 71 नोव्हेंबरान सुमार. पूण तेजे नंतर वॉर सुरू जालो इंडिया पाकिस्तान आनी इलेक्शन फुडें गेलें. थंयसर हांव काम करीत रावलो. म्हाका म्हणाले तूं 70रीन उबो राव. म्हटलें हांव बिचोरे रावतां. ना ना म्हणाले त्या लोकां खातीर कितें करूंक जाय तुवें. हांव थंय रावलो उबो. अख्ख्या 70री हो आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली. तेन्ना 72रान हांव निवडून आयलो. निवडून येयल्यावर म्हणाले तुका हांव मिनिस्टर करतां. 72रान सादारण म्हाका दिसता 23 मार्च. कित्याक ही तारीख म्हाका लक्षांत आसा. म्हाजो चलोचो पयलो वाडदीस. त्या दिसा म्हजी शपथविधी जाली. आनी भाऊसाहेबाचें अशें आसलें की कितें तरी काम करूंक जाय ह्या लोकां खातीर. सदांच तेंचे ओपन हावस आसले हांगा वयर आल्तिनार. कोणी येवन मेळों शकता. भाऊ आपणाक कितें तरी दी, अमके अमके त्रास आसा वगैरे वगैरे. तेंच्या कडसून एक गजाल म्हाका समजली. ती म्हणजे गोरगरिबाक अशें तिश्टत दवरूंक जायना. तेंची कामां जावंक जाय. आनी ते येतात तुमचे कडेन. एक दीस कृष्णा बांदोडकार म्हूण एक एसटीचो आमदार आसलो आमच्या हांगा पानवेलीचो. हांव नकळो हांवें फॉरेस्टचें म्हाका फॉरेस्ट पोर्टफोलियो आनी लॉ लेबर खूब आमी तिनूच मंत्री उसगांवकर बाब आनी शशिकला स्टेट मिनिस्टर आनी भाऊसाहेब बांदोडकर चीफ मिनिस्टर अशे तीन कॅबिनेट स्टेटस आनी एक स्टेट अशे आसले. तर हांव एक मिटींग घेतालो. दार बंद आसलें. हांव नकळो भायर कोण आसा उबो तो. इतक्यान भाऊसाहेब बांदोडकर येयलो, दार उगडलें. म्हणलो हो एका मातसो भितर घे, एका भायर दवरूं नाका. तर कृष्णाक सांगलें तूं असो बसोन राव, तूं येयल्या कळोवंक जाय आनी येवन बस. हांवें बसयलें ताका. पूण तेजे पासून हांवें एक हें घेतलें की कोणीय आमदार हे ते आसले तांकां बसोवंक जाय. वेटींग रूम तेन्ना नासलो वेटींग रूम बी अशें लांब आसले ते आमचे जुन्या सेक्रेटरी. तेन्ना पासून म्हणजे सामान्य मनशाचें कितें बरी कदर घेवंक जाय वगैरे वगैरे. नाजाल्यार काय आसता व्हडल्या मनशांकूच आमी मेळटा आनी बाकीच्यांक गरिबांक भायर दवरता आनी मागीर एकदम. तर तेन्ना पासून हांव लोकां मदीं कामाक म्हणजे ते एक मार्गदर्शन तेंचें म्हाका गावलें. आनी ट्रान्सफर बी एकदां केलें हांवें आनी तेंचे कडेन घेवन गेलो अशें अशें ट्रान्सफर केलें सिवील सप्लायचे इन्स्पेक्टर म्हणून. तेन्ना तांदूळ बिंदूळ गावनासले हांगा. खूब परिस्थिती रॅशन बिशन सामकी. आनी मागीर आमी तांदूळ नेपाळच्यान हाडले रेल्वेन. समजलें. नेपाळच्यान मागयले तांदूळ. थोडे कर्नाटकाच्यान थोडे नेपाळच्यान. ते रेल्वेज खंयच्या खंय गायब जाल्यो बॅगनी. म्हणजे एजंट जो आसलो GN अगरवाल आमचो कंपनी ताका ऑर्डर दिल्ली आमी. थोडे तेजे तो हाडून तेणी सप्लाय करपाचें. ते कडेन कोण तरी ताचो नातेवाईक आसलो तो सप्लाय करीत तांदूळ. आनी नेपाळच्यान सुद्दां हाडून आमी पावयले हांगा लोकांक. म्हणजे परिस्थिती तेन्ना गंभीर आसली. अशा तरेन अनेक तरेचे लेबर पोर्टफोलियो आसलो म्हाजे कडेन. तेन्ना आमचो मोहन नायर म्हणून